देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता आमी पळोवंक गेल्यार जेजू आज आमकां पेल्याची जर्ती करिनाकात म्हणून सांगता ते दाडा तुमची जर्ती जावची ना म्हणून जेजू आज आमकां सांगता कपट्या तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसार काडून तुका स्पश्ट दिसतलें म्हणून जेजू आज आमकां इल्लें कठीणायेन सांगून आसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमी कित्याक हेरांची जर्ती करता गी म्हळ्यार एक देवासोवें आमी येवकोटान ना. आमी एक रिती रिवाज्यो पाळोवंक पुरो, आमी एक संप्रदाय पाळोवंक पुरो, पूण देवासोवें आमी येवकोटांत नातिल्ले वरवीं हें सगळें आमी करता. आमी हेरांची जर्ती करता, हेरांक सकयल घालता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो जेजू आज कठीणायेन सांगता कित्याक जर्ती करनो तो म्हळ्यार तें देवाक सोडलेलें जावन आसा. देवाक सोडलेलें जावन आसा आनी आमी आमकां देवाच्या मोगा विशांत या देवा विशांत देवाच्या निती विशांत आमकां कळीत ना देखून आमी असली जर्ती करता. जर तर हें आमकां स्पश्ट जायचें सगळे सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांय ना. सगळे सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांय ना. सगळें देवा बुजीर उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचें लेख दिवंक आसा. म्हळ्यार आमची जर्ती आसा. आनी आज प्रत्येक रितीन हांव कितें सांगूंक आशें तांगे म्हळ्यार आमच्या सगळ्यांत आमच्या भितर या आमकां देव भिरांत ना. हाका कारण कितें गे म्हळ्यार सताची शुभ वार्ता परगट जायना मोगाच्या भाऊ भयणीन. खरी शुभ वार्ता परगट जावना. केवल प्रॉस्पॅरिटी कशें ग्रेस्त जावचें हें मात्र परगट जावन आसा. ह्या संवसारांत कशें सटेल जावचें हें मात्र परगट जावन आसा. देखून आमी कितले चड ह्या संवसाराक लागीं वेता तितले चड आमी देवाचे दुस्मान जावन आसा. खरी शुभ वार्ता आमकां पवित्र आत्मो येता. खरी शुभ वार्ता आमकां पवित्र आत्मो येता आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र आमी आज कितें जेजू आमकां सांगता हेरांची जर्ती करिनासतना रावोंक आमकां जाता. जर तर हो पवित्र आत्मो आमचे थंय ना जाल्यार आमी आमच्या सत्तेन आमच्या प्रयत्नान आमी प्रयत्न करता हेरांची जर्ती करनो जो पाताक करनो जो मोगाच्या भाऊ भयणीनो पाताक करचें हेरांची जर्ती करूंक ते आमचे वरवीं जायना. कित्याक गे म्हळ्यार आमचे स्वभाव जावन आसा आदांचे आनी एबेचे स्वभाव. देखून आमकां वो पवित्र आत्मो आयल्या मागीर मात्र आमी हेरांची जर्ती करून आमची एकच एक आशा आसता हर एकल्यांक शुभ वार्ता दिवचे. कितल्या जाणांक आज आमकां असली आशा आसा सताची शुभ वार्ता दिवचे. जेजूच्या मेटांनी पयलीं हांवें चला जाय उपरांत हेरांक हांवें देख जाय हेरांक हांवें देख जाय जेजू आज जायतले कडेन सांगता. जुवांवच्या प्रत्येक रितीन मातशेवाच्या आद्यांत आमी 5व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड हांव जालां गी हेरांक उजवाड. तुमी जावन आसाच पृथ्वेचें मीठ हांव एक रूच दिवचें मीठ जालां हांव गी. आज तुमकां इसार हांव म्हाका इसारता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. जर तर ना जायना जाल्यार आमी हेरांक रूच दिवच्या बदलाक आनी कितें दिवन आसा. आमी हेरांक उजवाड दिवच्या बदला आमी काळोख दिवन आसा जाल्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो हांव न्ही जावन क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार जायना. देखून आज जेजू आमकां स्पश्ट सांगता आमी ताचे सांगता एकवटान रावा जाय. देवाच्या उतरांतय आमी एकवटान रावा जाय. खरी शुभ वार्ताची गरज आसा. खरी शुभ वार्ता खंय मेळना मोगाच्या भाऊ भयणीनो खंय मेळना. तुम्ही पळया कितें जेजून सांगलां कितें आपोस्तलांनी परगट केलां धर्मदूताच्या कृत्यां जावन आमी जर तर नियाळ केल्यार खंय ना. आज कितें भायर शुभ वार्ता मेळटा आनी धर्मदूतांनी कितें परगट केल्लें जायतलें फरक आसा. तें ना. कित्याक म्हळ्यार जेजूक तांणी एक्सपिरियन्स करन कितें जेजू थंय आसा तें तांणी परगट केल्लें जावन आसा. पेद्रूचें पत्र पळयल्यार पावलाचीं पत्रां पळयल्यार कोणाचें जाकोबाचीं पत्रां पळयल्यार हर एका पत्रां जुवांवचें पत्र पळयल्यार थंय जेजू देवाचो नीज मोग आसा. देवाचें नीज प्रतिरूप आमकां थंय पळोवंक मेळटा. जेजूचो मोग आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्या भाऊ भयणीनो. हें जावन आसा. हें केदाळ आमकां अर्थ जाता खंडीत आमी हेरांची जर्ती करूंक वचना. बगार हेरांक आमी सांगता तुजी जर्ती आसा देखून तूं रिपेंट जा पातका पाड कर क्रिस्ता थंय घुं म्हणून आमकां सांगूंक जाता. आमेन.